प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आयज आमी लुकाचे शिवर्तमान आवेसवोर 23 वोड 30 आनी 2 आनी मुखार हाजेर आमी आयज थोडी शिकवण घेवया. पयले एक ल्हानशें आमी मागणें करुया. मोगडा बापा, हे दिसा पासत तुका आर्गां बापा, आमच्या जिविताच्या देण्या पासत तुका आर्गां, हे वेळा पासत तुका आर्गां बापा. जेन्ना आमी तुजें उतर आयकोंक वेता, आमची काळजां मोना उक्ती कर बापा, हें तुजें उतर आयकोंक. कित्याक तुजें उतरा वरवीं आमी नितळ जातात. तुजें उतर सोत आनी हें सोत आमकां सुटका दितलें. आनी तुजें उतरा प्रमाणें आमी चलतले म्हूण आमकां कृपा आनी बोड दी म्हूण मागता बापा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन. तर मोगाचे भाव भयणीनो, लुकाचें शिवर्तमान 23 30 आनी 2 वोड. आनीक दोगां गुन्यांवकारांक तांचे बोरी जिवेशी मारूंक व्हरताले आनी खोटो म्हणटात त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांक थंय खुर्सार मारले, एकाक उजव्या कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. सो हांगासर आमकां मेळटा जेजू बरोबर आनी 2 जाणांकूय तेमी खुर्सार मारले, एका ताज्या उजव्यान आनी एका ताज्या दाव्यान. पळयात मोगाच्यानो, स्वामी जेजू क्रिस्त जाणें केन्नाच पातक करूंक ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो पातक जालो, पूण केन्ना पातक करूंक ना. तो 2 इंग्लीश बायबल म्हणटा क्रिमिनल्स, 2 जे क्रिमिनल आसात, चोर आसात, तांचे मोदें ताका आनी ते ताजे दोगांय कुशीक आसले. वोड 30 जेजून म्हणलें, बापा तांकां बोगोस, तर कितें करतात ते नोकळोत. आमी वाचीत जाल्यार जेजूचेर लुती मारली, तेजे हाड ओडले, ताका मारलो, तेज्यो मस्कऱ्यो केल्यो. आनी स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणटा, बापा तांकां बोगोस, कित्याक ते नोकळोत, ते कितें करतात ते. मोगाच्या भाव भयणानो, जायते फावटी घडये आमच्या जिवितांत आमकां कोण त्रास करता, कोण पिडापीड दिता, कोण वायट करता आमकां, वो कसले आमचे कोश्ट वो कितें येता तेन्ना मोगाच्यानो आमी खंय पळयता, आमी कोणाक पळयता, आमी मनशाक पळयता, आमी खंयच्या प्रिचराक पळयता, वो आमी वयर आमी देवाक पळयता. इतलेंय जावनूय स्वामी जेजू म्हणटा, बापा तांकां बोगोस, कित्याक ते नोकळो, ते कितें करतात ते. आमी पयले पेद्रूचे चिटींत 2 आवेसवरान, पयले पेद्रूची चीट 2 आवेसवर वोड 21, 22 आनी 23. खरेंच म्हणल्यार देवान तुमकां ह्याच खातीर आपयल्यांत, कित्याक क्रिस्तान तुमचे खातीर कोश्ट सोंसले आनी आपल्या पावलांनी तुमी चलच्याक तुमकां देख दवरली. तो हांगासर कितें म्हणटा, आपल्या पावलांनी तुमी चलच्याक तुमकां क्रिस्तान देख दवरली. ताणें कसलेंच वायट करूंक ना, ताच्या तोंडांत कसलीच लोबाडी मेळूंक ना. ताची निंदा केली पूण ताणें परतून निंदा करूंक ना. ताका दोगडायताले तेन्ना तो धमकाय नासलो, पूण नितीन मनसुबी करता ताच्या हातांत ताणें आपलो जीव सोडलो. केदी व्हडलें आमकां देख जेन्ना तूं आनी आमी क्रिस्तांव म्हणटात. क्रिस्तांव म्हणजे हांव क्रिस्ता भाशेन. आनी हांगासर आमकां मेळटा मोगाच्यानो, पवित्र पुस्तक म्हणटा ताच्या तोंडांतल्यान कसलीच लबाडी मेळूंक ना. ताची निंदा केली पूण ताणें परतून निंदा करूंक ना. When he was insulted, he never insulted back. He never threatened. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां स्वामी जेजून देख दवरल्या. आमी तसली मनशां काय मोगाच्यानो, जेन्ना आमचेर आमकां कोण कितें म्हणटा आमी सोंसून घेतात, ओगे रावतात. स्वामीन एक उतर काडूंक ना, तांची निंदा करूंक ना, तांकां धमकावंक ना. आयज ही आमकां एक शिकवण. कित्याक
पयले जुवांवची चीट दुसरे आबेस्वर 6 वड 1 John chapter 2 verse 6. जो कोण देवा सोबे आपूण आसा म्हूण सांगता ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. जो मनीस म्हणटा आपण देवा सोबेची येता वो आपण देवा सोबे आपूण आसा आपूण देवाक वळखता जाल्यार ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. देखून मोगाच्या भाव भयणां, ही जेजूची वाट जेन्ना आमी चलतात ही कश्टांची, जेन्ना आटे बिटे येता तेन्ना मोगाच्या न्हू आमी जेजू भाशेन जावंक जाय. जेन्ना आमकां कोण धमकायता, आमकां कोण कितें म्हणटा, आमचेर बोगलांडा घालतात, आमकां नाकारतात, आमी रागान भरचें न्हय. वी शूड नॉट हॅव एनी बिटरनेस, अनफॉरगिवनेस. वी शूड जस्ट लाफ. बिकॉज द बायबल सेज, पवित्र पुस्तक म्हणटा, ओवरकम इवल विथ गुड. बरें करून वायटाचेर जैत व्हर. परत मोगाच्यान आमी लुकाचें शिवर्तमान 23 या 23 आनी वड 35. आनी लोक उबो रावन पळयतालो, पूण वडील ताच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडयले. हो देवान विचून काडलेलो क्रिस्त जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. वडील कितें म्हणटाले, हो क्रिस्त जाल्यार हाणें आपल्याकूच सोडोवचो. मोगाच्या न्हू, पूण जेजू तांची पर्वा करिना. जेजू ओग्गो रावता. आयज तुज्यान म्हजें कितें? जायते फावटी मोगाच्या न्हू आमकां लोकांचें एप्रुवल जाय. जेजूक त्या वडिलांचें एप्रुवल नाका आशिल्लें. He did not want to prove anything to them. देखून तो ओगी रावलो. ते म्हणटाले तूं क्रिस्त जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. मस्कऱ्यो करतात, फकाणां करतात, हेबडाय करतात. शिपाय ताचे केष्टाय करताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं जुदेवाचो पातशाय जाल्यार तुकाच सुटका दी. पयले कोण फकाणां करतात? वडील. जेन्ना वडील फकाणां करतात, आतां शिपाई फकाणां करूंक लागतात. मोगाच्यानो सुवांचें शिवर्तमान 5:40 वड जॉन चॅप्टर 5 verse 44 कितें म्हणटा? जॉन चॅप्टर 5 verse 44 थिंगा आमकां मेळटा, तुमकां भावात कसो आसूं येता? कित्याक म्हणल्यार तुमी एकामेकाची वाखाणी घेवन खुशी जातात, पूण एकल्याच देवा कडची जी वाखाणी येता तिची तुमी पर्वा करिनात. हाऊ कॅन यू हॅव फेथ? यू लायक टू रिसीव प्रेज फ्रॉम वन अनदर बट नॉट फ्रॉम द वन हू अलोन इज गॉड. हाऊ कॅन यू हॅव फेथ? Jesus did not want to please the Pharisees, the leaders, so-called leaders. He did not want to please anyone. He knew he had come here only to please the Father. So आयलो फकत बापाची खुशी करूंक. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्यानो मुखार या. लुकाचें शिवर्तमान 23 आतां आमी 30 आनी 9 वड लूक 23:39 वाचुया. खुर्सार उमकळटल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं क्रिस्त न्हय, तर तुका आनी आमकांय सोडय. आतां पळयात मोगाच्यानो, मरपाचो वेळ. तेय जेजू बरोबर थिंगा खुर्सार उमकळटात आनी तो एकलो म्हणटा, तेजी निंदा करता, सोम्याची निंदा करता. कोण? चोर. पयले करता निंदा फारिजेव, ओके, मागीर शिपाय आसले ते, आनी आतां चोर. जस्ट थिंक ऑफ दीस. तुजे पासत आनी म्हजे पासत ताणें सोम्या जेजू क्रिस्तान सगळें सोंसलें. त्या चोराचे पासून तो तेजी निंदा करता.
आनी सोमी ओगो रावता तुका लागून आनी म्हाका लागून ओगो रावता. मोगाच्यानो फुडें कुर्सार उमकळटल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें तूं क्रिस्त न्हय, तूं क्रिस्त न्हय, तर तुका आनी आमकां सोडय. यू सी द एरोगन्स, द इगो, द प्रायड, द एरोगन्स. मरणाच्या वेळार आयज जायतो लोक तसो आसा मोगाच्यानो. चोरा सारको जायतो लोक आसा. कितले तेंचे त्रास, कितले कोश्ट येतात, कितले तेंचे निसंटन येता, पूण आयज पासून ते जेजूक उलो मारिनात. जायते जाण आसा ते 100 जाणात, थोडे मरूंक पावल्यात, पूण तरी ते जेजूक स्विकार करूंक सोदिनात. तरी ते देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक सोदिनात. तरी ते देवा पातोक सोडून आपले वायट जिवीत सोडून देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी देवाच्या हुशे प्रमाणे चलूंक सोदिनात. आयज कितलो लोक हे भाशेन एरोगंट लोक आसा. आयज मोगाच्या भावा, मोगाची भयणी, तूं तर ह्या जाग्यार आसा जाल्यार ह्या चोराच्या जाग्यार आसा. जायतो लोक अशें म्हणटा हांव मरतलो, पूण ताका केन्ना बक्षिचो ना. There are people who say, even if the Lord sends me to hell, I don't care, but I will never forgive that person. I did so much to that person. I did good to that person, and that person betrayed me. I will never forgive. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज तर तुजी उतरां हे भाशेन आसात जाल्यार आयज आमकां पवित्र पुस्तक म्हणटा त्या भाशेन आमी वाचलां जुवांवची पयलींची 2 बेसवोर 6 वड क्रिस्त चल्लो त्याच भाशेन तुवें हांवें चलूंक जाय. जाल्यार आमी क्रिस्तांव भावार्थी न्हय. वी आर नॉट द डिसायपल्स ऑफ जीसस क्रायस्ट. आसा काय हांव आयज तयार? म्हजे भितर आसा काय असले? तो मरणाच्या वेळार तुका रिपेंट जावचे सुवातेर तो म्हणटा तूं क्रिस्त न्हय, तूं काय सोडय, आमकां सोडय. वर्स 40 पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका झुपाटी दिली. तसलेच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूं देवाक भियेना. दुसरो आतां दोगोय चोर ते, दोगोय फ्रेंड्स ते, बारबर क्रिम्यो कोत्ताले जायत गडे, पूण तो दुसरो आतां पयल्याक झुपाटी दिता. पवित्र पुस्तक म्हणटा अशी ताका झुपाटी दिली. तसल्याच कास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तुमी देवाक भियेना. आमकां हें नितीन फावो जाला कित्याक आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी हें भोगतांव, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. पळयात मोगाच्यानो, पयलो एक स्टेप हो चोर, दुसरो चोर म्हणटा थोडे आमी पळय कितें केलां न्हू ताका लागून आमी हें भोगतांव. जे आमी वायट केलां, क्रिम्यो केल्यात, चोरयो केल्यात, ताका लागून आमी भोगतांव. पूण हाणें म्हणजे जेजू क्रिस्तान कांयच वायट करूंक ना. He was much better than those religious leaders. He was much better than all those people there. आयज मोगाच्यानो हे मनशा वरवीं हो दुसरो पळय चोर आसलो, ओके, आमकां जायते शिकोवप मेळटा. जायते जे थिंगा ते कोण वडील आसले तांकडे शिकोवप मेळना. वी कॅनॉट लर्न फ्रॉम देम, बट वी कॅन लर्न फ्रॉम दीस फेलो. कित्याक ताणें म्हणलें हाणें कांयच वायट करूंक ना. तूं देवाक भियेना ताणें विचारलें ताका. कित्याक तो मनीस दुसरो पयलो चोर जो उलयलो ताणें म्हणलें तूं क्रिस्तांव, तूं काय सोडय, आमकांय सोड. कित्याक म्हणलें? कित्याक ताका देवाची भिरांत नासली. तो आपण वायट म्हूण मानून घेवंक तयार नासलो. पोटिफाराक आपल्या घरादाराचो कसलोच हुस्को नासलो. सगळे जुजे करतालो. ताणें फकत येवन जेवचे. जुजे आकारान सुंदर आनी रुपेत आसलो आनी थोड्याच काळान ताच्या दोन्याची पोटीन जुज्याचेर नदर घालून ताका आवंड्योवंक लागली आनी ताका म्हणलें म्हजे सरशी न्हीद. आतां जेन्ना पोटिफर म्हणटा तो हो दोनी भायर वयता, ओके, आनी फकत जुजे आसता आनी ताजी घरकान्न आसता, पोटिफराची घरकान्न. एक दीस ती ताका सांगता जुजे यो
तूं म्हजे चडशी न्हीद. जुजान तिका सापूच नाकारून म्हणलें, पळय हांव हांगा आसां देखून म्हज्या दोनयाक घरादाराचो कसलोच हुस्को ना. ताणें सगळें म्हज्या हातान सोडलां. ह्या घरांत म्हजे परस व्हड कोण ना आनी तूं ताची पोतीन देखून तुका सोडून हेर कितेंय म्हजे स्वाधीन करीत आसा दवरूंक ना. सो जुजा तिका सांगता, पळय म्हज्या दुनियान सगळें म्हज्या हातान केलां, तुका सोडून सगळें हेर, पूण तूं तेजी पोतीन देखून तुका दिवंक ना. ओके, शी हॅज नॉट गिवन यू टू मी बट एवरीथींग एल्स. पूण मुखार कितें म्हणटा मोगाच्यानो, अशें आसतना येदें व्हडलें नोस्तेपण करून कित्याक म्हूण देवा आड हांव पाप आदारू. ही डी नॉट से येदें व्हडलें नोस्तेपण करून कित्याक हांव म्हज्या धोनयाक अविस्वाशी रावूं. हाव कॅन आय बी अनफेथफूल टू माय मास्टर when he has trusted me? He says, how can I sin against my God? मोगाच्यानो, जुजे देव भिरांतीचो मनीस आसलो. जुजे देव भिरांतीचो मनीस आसलो देखून ताणें म्हणलें, येदें व्हडलें नोस्तेपण करून कोण भाशेन म्हज्या देवाचेर पातक करूंक जाता, देवा आड पातक करूंक जाता. कॅन यू एंड आय से दॅट? आयज आमी फोट्यो मारतात, आयज आमी होबरो करतात, आमी जायते फावटी नॉको आसतना ओके आमी कोणाचेर उलयतात, कोणाचेर बोगलाटां घालतात. ओके, क्रिस्ती भावार्थी पासून कोणाचेर कितें आयकलें बेश्टें तें घेतलें आनी आनीक 10 जाणांक घातलें. ते बाबा तें वॉज इट रायट, इज इट ट्रू, तें आमकां पडोंक ना. कित्याक आमी अशें करता? कित्याक आयज आमी जायते क्रिस्तांव म्हणटात आमी, ओके क्रिस्तांव म्हणटात आमी पोर्नोग्राफी आनी कितें बेबदिका आनी कित्याक आमकां देवाची भिरांत ना देखून. वी डू नॉट हॅव द फियर ऑफ द लॉर्ड. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा, फियर ऑफ द लॉर्ड इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स विजडम. आनी त्या पयल्या चोराक देवाची भिरांत नासली देखून तो तशें उलयता, अरे तूं क्रिस्त न्हय रे, तूं काय साल्वार कर, आमकांय साल्वार कर. आनी दुसरो ताका करेक्ट करता, ताका झुपाटी दिली आनी ताणें म्हणलें, तूं देवाक भियेना? आमी पयर कितें भोगता, आमकां कितें सोंसूंक पडलां तें आमकां फावो, पूण ह्या मनशान म्हणजे जेजून कांयच वायट करूंक ना. टुडे इज द डे. आयज हो दीस मोगाच्यानो मागणें करूंक. सोम्या, म्हाका एरोगन्स आसा जाल्यार, म्हजे भितर गर्व आसा जाल्यार, म्हाका कोणें करेक्ट केल्यार म्हाका लायक जायना, सोम्या हितूंतल्यान म्हाका सुटका दी. पयल्या सॅम्युएलाचें पुस्तक हावेसूर 15:23. देवाचेर कोलपूंक म्हणल्यार एक जादू करपाचें पातक. आपल्याच वाद्यान चलप म्हणल्यार कुड्या देवांक बसपा सारकें. तो कितें सांगता? अ पर्सन हू रिबेल्स अगेन्स्ट गॉड, इट इज एज बॅड एज विचक्राफ्ट. एंड इफ आर अ एरोगंट पर्सन, it is as bad as idolatry. हांव भावार्थी म्हणत आनी कितें, but if I'm arrogant, it is as bad as idolatry. And if I rebel against God, how can I rebel against God when I go against His word? It is as bad as witchcraft. 1 Samuel chapter 15 verse 23 says. That is why you just see. Go to the book of James chapter 4. जाकोबाचें पुस्तक 4 वेसवर कितें म्हणटा? verse 6, 4 वेसवर 6 वड. तोरूय तो दिता ती कुरपा अदीक बळिश्ट देखून अशें बरयलेलें आसा, देव गोरवेस्तांक जळटा आनी कालत्याक आपलें बोलेपण दाखयता. देव, God resists the proud, but gives grace to the humble.
He gives grace to the humble. मोगाच्यानो पुढे वचूया. Luke chapter 23 verse 42. आणि ताणे म्हणले, जेजू पातसायपणान तू येताय तेन्ना मोसो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आज तूं म्हजे बरी वैकुंठांत आसतलोय. आयज तूं म्हजे बरी वैकुंठांत आसतलोय. आयज फाल्यां न्ही परवां सोम्यान ताका म्हणलें. तो जिवीतभर तो सोदतालो, जिवीतभर तो दाखयतालो. पूण निमणे वेळार त्या खुर्साचेर ताणें जेजूचें रायपण मानून घेतलें. ताणें जेजूक स्विकार केलो, ताणें जेजूक आपणायलो. ताणें म्हणलें, ह्या मनशान कांयच वायट करूंक ना. सोम्या, तूं येता तेन्ना म्हजो उदास कर. आयज घडये भावा भयणी, तूं झाडा घडये तूं देव सल्लो जायतो पयस गेला. घडये तुज्या मनान देव झार घालतलो, पळय तुका आनी भोगसण येना, तूं जाणा जावन गेला, तूं बॅकस्लायड जाला आनी कितें ही फोट. आयज हें उतर तो तुज्या खांदार पडटा जाल्यार आयज त्या देवाक उलो मार, त्या जेजूक उलो मार. तो देव कित्याक जाकोबाच्या पुस्तकान मेळटा, जाकोबाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा, 4थ्या अभेस्वरान आमकां मेळटा मोगाच्यानो 8 वडीन, तुमी देवा लागीं सरात आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. पातक्यानो तुमचे हात धुवात आनी दुपेट मनाचे मनशानो तुमची काळजां नितळ करात. Draw near to God and God will draw near to you. जाल्यार पड्यात 2 चोर मरणाचे वेळार एकलो देवाची एकलो सगळ्या जेजूची निंदा करता, दुसरो ताका आपणायता. आयज कसलो मनीस तूं आनी हांव कसली मनशां आमच्या भितर या, आमकांच विचारुया. आनी असले आमी त्या पयल्या चोरा भाशेन जाल्यार मोगाच्यानो आयज वेळ, आयज दीस आनी आयज तो वेळ. आमचे दिस एरोगन्स आनी आमचे स्टबर्ननेस, आमचे गौर, हे सगळे आमच्यान सोडूंक जायना. कित्याक पवित्र पुस्तक म्हणटा, समी म्हणटा जॉन चॅप्टर 15, ओके, म्हज्या बगर तुमच्यान कांयच करूंक जायना, म्हज्या बगर तुमच्यान कांयच करूंक जायना. एक घडीभर आमचे थोडे बंद करुया. मोगडा बापा, ह्या तुज्या उतरा पासत तुका आर्गा बापा. बापा, ह्या पयल्या चोरा भाशेन आमचे भितर तर हें एरोगन्स आसा, हें गर्व आसा. आमी करेक्शन मानून घेता तसली मनशां न्हय जाल्यार हे वेळार बापा आमची खाकूत कर, तुजी खाकूत मागता. आनी आमकां खालते कर, आमकां ल्हान कर म्हूण मागता बापा. कित्याक तुजें उतर म्हणटा, तूं गोरवेश्टांक तूं गोरवेश्टांचें झळटा, पूण तूं जे कोण खालते आसा तांकां तूं करपा दिता. तुजें उतर म्हणटा, तूं देवाच्या हाता घाल, तुकाच खालतो कर. देव तूं आमकां वयर उबारतलो हय. मोगडा बापा, आमी मागता कसलेय थर हे वेळार आमचे भितर गौर, हे हंकार आहा जाल्यार बापा काडून उडय मागता बापा. आनी आमकां जेजू भाशेन कर. तुजें उतर म्हणटा जेजू चल्लो त्याच भाशेन आमी चलूंक जाय. आमी मागता बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवी, आमेन.